Earlier today, a fire at Morji beach destroyed 2 canoes and valuable fishing equipment. Locals believe it to be a case of arson, especially given the persistent wet conditions from continuous rains. The victims estimate their losses to be around 11 lakh rupees. Our reporter Sandeep Kamulkar brings you more details. माझ्या फाटल्यान आता तुमकां दिसता हांव आतां मोरजे म्हणटा थंय आसा आनी हांगासर विठ्ठलदास हांगासर कोणे तरी म्हणजे तेंचो असो हे आसा सगळ्या लोकांचो की तेंचे होडयेंक आनी तेंच्या जाळ्यांक कोणी तरी मुद्दाम म्हण आग लायलेली आसा. तेंचें म्हणणें अशें आसा की हांगासर भायले लोक भायले म्हणजे कोण म्हणटा जमिनी घेता लँड माफिया म्हणटा पंचान तर सरळ आरोप केल्लो आसा की हांगासर लँड माफिया आसा आनी लँड माफिया आपले ह्यो जमिनी बळकावपाच्या खातीर हे फिशरमॅनाच्या होडयो ज्यो आसा तांकां उदक घालीत आसता. वर्साक कोणाच्या 2-3 फावटी उदक घालीत आसता ते कोणाचें अशें ना कारण तांकां व्यू सायड जाय खंय. कॉल येयलो गांवांत येयलो जाल्यार हांगासर सगळे उजो पेटला. दोनूय होडयो जोन काबार जावं काबार पोवपी सयत सगळे आनी लोकलांनी आमच्या सगळे लागीं जावन उदीक मारून सगळे हें केलें. फायर ब्रिगेड येयली, पुलीस येयले सगळे आनी तेंच्यांनी हेल्प केलो. मुखार हांगासर कांय उरोंक ना. सगळे होडयो बिड्यो सगळे काबार जाल्यो, जावं बियो सगळी काबार जाल्यो. गव्हर्मेंट कांय एक्शनूच घेयना हें मातशें गव्हर्मेंटान पळोवचें कित्याक हांगासर वयर पळय प्रॉपर्टी आहा तांकां आतां व्यू जाय. ताका लागून हे होडयेकारांक फिशरमॅनांक सगळे काबार करूंक सोदतात. सो आमचो इतलो डिमांड आसलो पयलेंय सांगला आनी आतांय बद्दल सांगता की आमकां रस्त्याचे सकयल पळय कितें आहा न्हू तें आमकां फिशरमॅनांक दिवचें. म्हाजें डायरेक्ट एलिगेशन आहा आतां कोणाचेर वचपाचें ना. जे लँड माफिया म्हूण येयल्या पळय जे सुवाती घेता भायले तेंच्यांनी उजो लायला कित्याक जे रेंटाक दिता आनी तांकां व्यू गावना. पूण तांकां खबर ना की CRZ गव्हर्मेंटान रिलॅक्स केल्या फिशींग विलेज म्हणून आनी फिशरमॅनांक हेचेर कायद्या भितर तरतूद केल्या. पूण गव्हर्मेंट कित्याक फाटीं फुडें सरता की आमदार मांद्र्याचो आमदार आहा ताका हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्या फिशरमॅनच्या वतीन आनी एज अ पंच आनी पंचायतीच्या वतीन. हे आतां कितें आसा तो एक्सिडंट जाल्लो आसा हे मुद्दाम कोणी तरी घडोवन हाडलेलो आसा. त्या बद्दल हेच ना कित्याक उजो जो घातलेलो आसा तो मदींच आसा आनी तशीच सायडींतल्यान जे आसा पळय ते सारके जळोवन गेल्लेले आसा. म्हणजे हो मदीं त्या धंद्याक उजो घातला हो ताणून कोणी तरी घातलेलो आसा. एक दुस्मानकायन आसूं कोणी आसूं कशेय भाशेन आसूं पूण हो घातलेलो आसा. पूण अशें एक्सिडंटल हे घडोवंक जायना. कितें आसा सरकार म्हणटा तुमकां शेडी घालून दिता सगळी तुमची वेवस्था अजून पर्यंत कितें सेट जायना ना कितें जायना. धंदो सांबाळटलो म्हटल्यार कितें हें मेळना. एक म्हणजे उदीक वाडटा धंदो खंय सांबाळटलो कितें जालो हो प्रश्न निर्माण जाल्लो. पळय फायर ब्रिगेड तेंची पावोंक ना. फायर ब्रिगेड कित्याक मांद्र्यान आमकां एक जाय. पुलीस स्टेशन कशें केलां तुमी मांद्र्यान एक तशेंच हांव CMा कडेन मागता आमकां मांद्र्यान एक फायर ब्रिगेड जाय. कित्याक ते फायर ब्रिगेड ऑफिसर जाय ते एवढसून आसता ते पावोंक ना. आमी लोकांनी पालयल्या उपरांत ते पावल्या फायर ब्रिगेड. कितें फायदो फायर ब्रिगेडचे आनी फायर ब्रिगेड जाल्यार रस्ते सारके ना. रस्ते आतां पळय एसएमई चलता ते रस्त्याचे मातशें लक्ष दिया. हे प्रॉपर्टी हे ते काय करूं नाका तुमी. लोकांक कितें बेनिफीट लोकांक त्रास जायना तशें तुमी करून दिया. आतां हे पळय भावाचे आमचे 12-13 लाखाचे सगळे लॉस जाले. हांगा जाळां गेली, होडये गेले. तो कसो जगतलो आतां कशें फिशींग करतलो कशें ताका आतां पळय आतां सिजन लागीं येयलो कशें तांकां गव्हर्मेंटान तेजे ताबडतोब ताका हेल्प करपाचो आनी तेचे हे करून दिवपाचें. रिक्वेस्ट करता एक CMा कडेन हे हांकां जल्लीकरांक आमचे हांगा तुमी हे केल्या ते फिशरमॅनाच्या पोटार आड येवं नाका. फिशरमॅन आमी पळय रात दीस ते काम करता पोट भरता आपली फॅमिली जगयता. आतां ताका कितले वर्साचो येतो धंदो कितले जाळां गेली कितले लुकसाण जालें आतां कितले रेडी करतलो ताका कितलो टायम जावो. संदीप कामोलकर, सुभाषिश गोवेकर and Sanika Nagwekar for Goa 365.